तिसरो जिल्लो फाटीं उरिल्ल्या समाजाक फायद्याचो जावन रावतलो। तशेंच घराच्या बाबतीत सरकारान कायदो केल्ल्यान आमकां भोव खुशी भोगता, सांगेच्या सरपंचांनी मिडियाक सांगलें। पर्वरी सचिवालयात येवन सांगेकारांनी मुख्यमंत्र्याची भेट घेवन ताचें अभिनंदनूय केलें। आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आणि आमच्या सरकारान आता जी आमची घरां आतापर्यंत सांग्या सारख्या हातून भितर 5% घरां पसून कितें TCPचें परमिशन कन्स्ट्रक्शन घेवन आनी कितें कांय केलें ना। वयर मुख्यमंत्र्यांनी एक आमचे कॅबिनेट डिसिजन घेतलें आनी एकाच बरोबर आमची 1972 पयलीं जी प्लॅनाचेर आसात ती घरां आयज तांचे कन्स्ट्रक्शन लायसन आसात आनी हें सेटलमेंट झोनां आसा हें कांय पळयनासतना ती भाटकाराच्या भाटान आसा किंवा ती गव्हर्मेंटाच्या जमनी आसा, कोमुनदादीची आसा, सोशेदादीची आसा, हें पळयनासतना 1972च्या सर्वेचेर लागलेलीं सगळीं घरां एका बरोबर तो सेटलमेंट झोन आनी ती कायदेशीर अशी करून। दुसरें आयज जो अनाउन्समेंट जाल्लो आसा तो तांणी सगळ्यांनी आयकलो की EHN म्हणून मिड टर्म 2014च्या पयलीं घरांक आमी हें दिल्लें EHN नंबर। ते EHN नंबर आयज डिस्कशन जाल्लें आसा ताजेर की ती सगळी रेग्युलरायज करपा खातीर कायदो हाडटलो। तिसरी गजाल आसा की आमकां हो तिसरो जिल्लो जातून भितर काणकोण, केपें, सांगें आनी धारबांदोडा आसा, हो जिल्लो आमकां केल्लो आसा जो आदिवासी भागां भितर चड हें जातलो की डॉमिनेटेड आदिवासी भाग आसा तो तिसरो जिल्लो मेळ्ळो जर जाय जाल्यार तांकां चड अटेन्शन मेळटलें, चड फंड्स मेळटले आनी ST समाजाच्या लोकांक वयर सरपा खातीर तांकां योजना स्किम्स जातल्यो। तशेंच एक सेंट्रली लोकेटेड म्हणून आमकां लागीं जातलें। सो ह्या सगळ्या गोश्टी कडेन अनुसरून ते मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करपा खातीर आमच्यो पंचायतीचे सरपंच, डेप्टी सरपंच हांगा आयिल्ले आसात। सगळे पंचायती हय। आमी आयज हांगा मुडी आयिल्ले असेंब्ली भितर मेळपाक खास करून आमचे माननीय मंत्री सुभाष पाटील साहेब बरोबर मुख्यमंत्री हे फाटल्या दिसान जो पळय आमकां कायदो तेणी हे केल्लो कडेन आसा की सगळीं घरां जी 72च्या नंतरची जी घरां आसात ती रेग्युलरायज करपा खातीर जो तेणी फुडाकार घेवन जी कायदो केल्लो आसा त्या कायद्या भितर आमी तांकां खास करून मुख्यमंत्र्याक अभिनंदन करपा खातीर आमचे संपूर्ण सांगे भागांतले पंच जेणे करून आमी आमचो जो मतदारसंघ आसा तो ग्रामीण भाग आसा आनी आमकां 100% लोकांक म्हणजे खुबशे लोकांक हेजो फायदो आसा। त्यामुळे आमी मन काळजांतल्यान आयज सगळे सांगेवासियाच्या वतीन आमी मुख्यमंत्र्याचे तशें आमच्या माननीय मंत्र्याचें आमी अभिनंदन करपा खातीर हांगा येयल्ले। 1972 सावन म्हळ्यार जे सर्वे नंबर लागले आसात ती घरां इतली वर्सां हांव सरपंच जाल्ल्यार हांव पळयतालो की तांकां नंबर ना कांय ना आनी तांकां गव्हर्मेंटाच्यो फॅसिलिटीज कांयच घेवपा मेळनासल्यो। पूण डॉक्टर प्रमोद सावंत आमच्या CMान हे डिक्लेअर केले नंतर ह्यान फुडें तरी तांकां सगळे सवलती आमच्या गव्हर्मेंटा कडल्यान मेळटल्यो। ताका लागून आमी सगळे सरपंच म्हळ्यार आमच्या सांग्याचे सरपंच तशेंच आतां न्यूली आमचे EHN नंबर दिल्ले आतां सरान सांगले पळोवन तेंचोय कित्याक तांकांय कांयच मेळनासलें फक्त आतां उदक ना लायट ना आमकां बोब मारताले की आमचे जे नंबर दिल्यात त्या घरांचे ते बोब मारताले की आमकां नंबर दिवन आमकां फायदो कितें आसा EHN नंबर दिवन। पूण आयज जे CMान डिक्लेअर केले नंतर तांकांय फुडें ह्यो ज्यो पळय कितें सुविधा जाय त्यो मेळटल्यो। ताका लागून आमी CMाचे तशेंच आमच्या मंत्र्याचें अभिनंदन करपा खातीर हांगा येयल्ले आसात।